भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया. कित्याक आज आमी हातां घेतल्या सर कामाचेर सर्गेची आशिर्वादां आनी बेसांवां देवूं दी. कित्याक देव दयाळ आनी विस्वासी आनी काकूदार आपल्या भुरग्यांनी ताका उलो मारता आसतना हर एक दिसा तांच्या मागण्याक कान दितालो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर प्रत्येक तरान देवाचे उतार आज म्हणटा आमकां कीर्तनांत 50:9 वळी 9 साम चॅप्टर 59 वर्स 9 अशें म्हणटा. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. प्रत्येक तरान म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. सांगतलो म्हणया म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आज ह्या सकाळच्या वेळार आमकां उतर म्हजे गाटाये आमची गाटाय आमचो सोमी. आमची गटाय आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा. आमची गटाय आमचो पवित्र आत्मो जावन आसा. आज म्हजे गटे तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. सकाळच्या वेळा आमची नदर त्या सोम्याचेर लावया. साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लायले वयजरा तुजे मुखां मळपड जळटाले. आमचे सकाळी आमच्या जिबितांत जेजू पयलो जागो दिवया. सर्गीच्या बापा पयलो जागो दिवया. खंडीत जावन सगळो दीस आमचो परजळून दी. आशिर्वादीत जावं दी. नाजाल्यार राती आमी सॅड जावन न्हिदता परतून आमी सॅड जावन उठ्ठा जावं फुरो राती खंतीन आमी न्हिदता परतून सकाळीं उठ्ठा आनी खंतीन आमी उठचे न्ही. त्या खातीर आज सांगा उतार अपूर्व्यान म्हणटा की म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. म्हजी गाटाय म्हजी सकत म्हजी बोळ म्हजो आदार सगळो म्हजो बाप जावन आसा. त्या खातीर कित्याक तुंच देवा म्हजे कोटे. तुंच देवा म्हजो आसरो. आज बरें कळ म्हणा तेन्ना टायम मेळटा तेन्ना सगळो दिस म्हणा खंयचे कीर्तनांत 50:9 वळी 9 कीर्तनांत पण ल्हानशी उतार आमी शिकोवंक जाय.
थोड्या पटी आमी निरासन बसता अस्कत काय बसता आनी त्या दाळा एक उतार आमकां जिवाळ करता कित्याक ते उतार देवाचे मनशांनी आमकां सकयल घालची उतरां उलयल्या जावं फ्रो मनशांनी आमकां आज दुखेस्त जावची उतरां उलयल्या जावं फ्रो मनशांनी आमकां केंडला जावं फ्रो आमी पात्यल्ल्या मनशांनी आमचो हात सोडला जावं फ्रो जिवितान ल्हान व्हड जायती घडिता दिसान दीस आमच्या जिवितान येवनूच आसा कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांची येते आसा संवसारांत वयर सकयल आसा संवसारांत वायट आसा संवसारांत दुरसोणी आसा संवसारांत कावजिणी आसा संवसारांत अस्कत काय आसा जर तुज्या देवाचेर तूं पातयेणी दवरताय तुजो देव घटायचो देव जावन आसा तुजो देव तुजो आसरो जावन आसा तुजो देव तुजे खडाप जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळची एक घडी आमचे दोळे धांपया आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया देवा बापाक पुता पवित्र आत्म्या अर्घ्य दिवया प्रत्येक तरां त्या बापान हो सकाळीचो वेळ आमकां दिला सर्ग आनी संवसार असलो देव तुका आनी म्हाका आवयच्या गर्भांतल्यान वळखोवचो देव आमच्या सगळ्या समस्यांनी कश्ट जाणवतलो देव आज तो आमच्या सांगात आसा आनी म्हणटा पुता हांवें तुका पळयला हांवें तुका पळयला आज तूं भिया नाका हांव तुका चलोवन व्हरता हांव तुज्या आदाराक येता हांव तुज्या सांगात येता बापा तुज्या बुजवणेच्या बरवेशेच्या विस्वासी उतरा खातीर हांव काळजांत तुका अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता मोगाचे न्हू एक वर्तेक उतार जावन आसा किर्तनांत साम 119 वर्स 116 किर्तनांत 119 वडी 116 आमकां अशें म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका आज म्हणा कित्याक म्हळ्यार तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हज्या बरवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका हे दुसरे वर्ड्स आमकां म्हणटा की म्हज्या बरवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका तुजो बरवसो कसो आसा कोणा तें आसा पण एगडी आब्रामाचो बरवसो म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 पळय उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 आमकां अपुर्वान म्हणटा की तेन्ना आब्राहामान आपल्या साकराक सांगलें गाडवा सांगात तुमी हांगाच रावा हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता जेन्ना आब्राहामाक देव म्हणटा की तुजो एकलोच पूत उतार प्राय जाल्लो इसाक ताका बली दी म्हणटा आसतना आब्राहाम पाटी मुखार पळोना आनी ज्या दोंगरार सांगलें त्या दोंगरार आपल्या पुताक घेवन वता बलये सांगता कितें जाय आसा सगळें घेवन वता तेन्ना साकराक दोंगराच्या सकयलच दवरता आनी म्हणटा की अपुर्वेन पळय आब्राहामाचो बरवसो पळय आब्राहाम म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 5 उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 म्हणटा की तेद्वा आब्राहामान आपल्या साकराक सांगलें गाडवा सांगता तुमी हांगा रावा हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता कित्याक आब्राहामाक म्हणलें की तुज्या पुता बली भेटय आनी पूत पाटी येवचेर ना कित्याक आब्राहामान बली भेटोवंक थंयच म्हज्या मग हांगा आब्राहाम म्हणटा सकयलच म्हणटा की पळया आनी हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता उपरांत हांव आनी म्हजो पूत तुमचेशी पाटी येता तो आब्राहामाचो बरवसो जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू 22 वळी 11 आनी 12 एगडी वाचचे आमी 11 and 12 जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 11 and 12 एगडी वाचया तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें सर्वेस्पराच्या दुतान जेन्ना इसाकाक बली भेटयतना सर्गार्थान दुतान उलो मारून म्हणलें अब्राहाम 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 ताणे जाप दिली आपले हांव हांगा आसा दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका कित्याक तूं देवाक मानवालय म्हण आतां कळीत आसा कित्याक म्हळ्यार आपल्या स्वंत पुताक सयत तूं बली भेटोवंक पाटी सरोंक न्हय तसलो तुजो भावार्थ तसलो तुजो विस्वास मोगाचे न्हू आज किर्तनकारां आमकां म्हणटा की बाबा तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवेशांत निराशी जावंक दिवं नाका आब्राहामाचो भावार्थ देव थंय थीर आसलो
अब्राहमान सगळे उत्तर 100 वर्सां प्रायाचे भुरगो दिल्या रे त्या भुरग्याक देवाक दिवंक तो फाटी सरोंक ना आमच्या जिवितान म्हज्या मगचे न्हू देवा ते आमकां कितलो भरवंसो आसा आयच्या तारीखेर आज आमी देवाक कितलो वेळ दिता देवा ते कितलो होंदवून आसा आमी देवा ते कितले आमी एक जावन आसा हांवें पोर म्हणलें श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो ताच्या जिवितान पळया उज्याचे ते नदर लावना रायेचे ते नदर लावना रसल्या देवाचे ताणें नदर लायली उज्यान घाला जळोन लसून वेताले कित्याक तसलो उजो मुखार आसलो मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान कश्ट दिसान दीस मुखार आसा दुरसोणी हिरा राय नांव पाड करचे नाका जाल्ली घडिता दिसान दीस आमच्या मदें येते आसात जावं फुरो आमी अन्याय करिना जाल्यार आमचेर अपराध मांडटले जायते आसा जावं फुरो जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू तातूंतल्यान तुका रसलो तुका जाणवाय दिल्लो तुका गिन्यान दिल्लो तुजो मोग केल्लो तुजें नांव हाताच्या तळटार कांतयल्लो हर एक दिसा पुता हांव तुज्या सांगाता आसा तूं घाबर नाका भिया नाका तुज्या हर पिडेच्या वेळार तुज्या समस्येच्या वेळार तुज्या कश्टाच्या वेळार हांव तुजो आदार जावन रावता म्हणलो देव हमेशा तुज्या सांगाता आसा तर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कोणाचेर भरवंसो दवरूंक जाय अब्राहमान संपूर्ण भरवंसो देवाचेर दवरलो श्रद्धक मेशक अबेदेनेगोन संपूर्ण भरवंसो देवाचेर दवरलो उज्यान कांयच करूंक जावना हांगा बली भेटोवंक आयिल्ल्या अब्राहमाच्या पुताक आनी अब्राहमाक देवान निवारले परतून साकरा लागीं सुरक्षीत वचून साकरांतून घरा म्हणशे पावूंक देवान तांकां आदार दिलो आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार आमी निराश जाला जावं फुरो परतून तुमी सुटसुटीत जाया कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक दिसा परजळीत जाल्ली जावंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमी उसवाडाची भुरगीं जावंक जाय जो प्रमाणे शुभ वार्तांत 8:12 म्हणटा की एकलो तो जेजू जावन आसा उसवाड ह्या संवसाराक आयला त्या ताची पाटलाव जावन आसली आमी सदांच उसवाडांत जियोंक जाय आज आमी मागया एक दीस आयच्या दिसा आमचे जिवीत सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया सोम्या आज अब्राहमा बरी तुजेर भरोस धरून करपाला पळय आयिल्ले समस्ये आज समस्ये फॉलो केल्ले वय जाल्यार ते समस्ये तुजे जैत व्हरतले समस्येचे पाटलाव दवर जायनाकात आमी निजा देवाच्या त्या सर्वंदर जेजूचे पाटलादार जावया कित्याक तेन्ना आमकां जैत मेळटा जेजून हे संवसाराच्या सर्सकतेचे जैत वेला त्या खातीर आमी जैते वंताची पाटलावतारां जावंक जाय तर एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी प्रत्येक त्या गायनान देवाक अर्घ दिता आसतना अब्राहमा बरीचो भावार्थ तो देव आज आमकां फाव करूं दी श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो बरीचो भावार्थ तो सडवंदर जेजू आज आमकां फाव करून दी तो पवित्रात्मो आज आमचो दीस चलोन मुखार व्हरून दी सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका आनी सरवण मेळून दी आमेन ह्या गायनान भाग घेत आसतना हांगा आसले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगाच्या दिता हावलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेसो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेसो खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्या सेवा दिया बोळे तुमी जाया म्हाका सास
एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो ವಂದನೆಗಳು ಯೇಸುವೆ, ಕೃತಜ್ಞತೆ ಯೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಸಹೋದರನು ಕೋರ್ಟ್ ಕೇಸಿನಲ್ಲಿ ಬಂದಿಯಾಗಿದ್ದಾನೆ. ಅದರಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಹೊಂದಲು ನಾನು ಡಿವೈನ್ ಮೆರ್ಸಿಗೆ ಪಿಟಿಷನ್ ಹಾಕಿದ್ದೆ. ಅವರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಕೊಟ್ಟರು. ಆ ವಾಕ್ಯಗಳನ್ನು ನಾನು ಪದೇ ಪದೇ ಹೇಳಿ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗನೆ ಕೋರ್ಟ್ ಕೇಸಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಸಿಕ್ಕಿತು. ಆದುದರಿಂದ ನಾನು ಪ್ರಭು ಯೇಸುವಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ವಂದನೆ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾಗೂ ಬ್ರದರ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಡಿಸೋಜಾರವರಿಗೂ ಅವರ ತಂಡದವರಿಗೂ ಫಾದರ್ಗಳಿಗೂ ಒಳ್ಳೆಯ ಆರೋಗ್ಯ ಭಾಗ್ಯ ಕೊಟ್ಟು ಅವರ ಸುವಾರ್ತೆಯು ಪ್ರಪಂಚದ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬಿ ಹರಡಲಿ ಎಂದು ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇನೆ. I am from Mangalore and I would like to share my beautiful testimony. For 3 long years I attended various interviews and in every one I faced rejection. However, I never lost hope towards Jesus. Recently I attended a retreat service conducted by Brother Prakash's team at St. Anna Friary Jail Road in Mangalore. One week after the retreat, a colleague referred me to a company for an interview. I attended the interview and after 3 years of struggling, I was finally selected for good company. This is a miracle in my life and I am thankful to Brother Prakash and his team for their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. प्रत्येक जण बसून आम्ही जण ऐकले उसारूया आणि परत्यान 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचो ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. हांव कोडयाळतान उलयतां. नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हाका BSc नर्सींग फायनल इयराची एग्जाम आसली. एग्जामा टायमार हांवें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस रिपीट करनासली. आतां आमचे रिजल्ट आयला. बरे मार्क्स म्हाका फावो जाल्यात. त्या देखून देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव विस्तार आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. टेस्टिमनी दिवंक लेट केल्ल्याक देवा कडेन बोगसणे मागता. हांव पुत्तूर जावन उलयतां. हांव देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्गां दितां आनी केल्ल्या बरेपणाची टेस्टिमनी दिवंक हांव खुशी भरतां. पयलें म्हज्या मायेच्या घराक गडगडो मारलो. म्हजो भाव मात्र आसलो. ताका गडगड्यांत हांव राखिल्ल्याक देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या घोवाक डेंग्यू तापांत हांव राखिल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. देवान म्हाका आनीकी साबार उपकार केल्यान ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.
Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Love you, Jesus. एकडे आमचे तळ्यात आपली आमच्या मगाच्या मागे आम्ही बापा तू विश्वासी तू दयाळ तू काकुदा जावन आसाय बापा हर एक दिसा तुझ्या भुरग्यांची तू नदर लावन आसाय आब्रामाक थोड्या वेळाक तपासणी केल्यार परतून वर्त्या मोगान तुवें ताका आरोवन धरलाय बापा हर एक दिसा ल्हान व्हड तपासणी आमी जिवितांत तूं केल्यार वर्त्या मोगान तूं आमकां आरोवन धरते आसाय बापा आयचो दीस चलयता आसतना आमकां तुजो आदार जाय बापा बापा आयचे दिसा आब्राम बरेचो भावार्थ म्हाका दी श्रद्धेक मेशक अबेदनेगो बरेचो भावार्थ आज आमकां दी बापा तुज्या भुरग्यांनी सदांच तुजे नदर लावन जीव कृपा लाय बापा अस्कत काय सांपड नासतना अस्कत कांयचो पाटलाव जायनासतना रसल्या देवा तुजो पाटलाव जावंक आज आमकां आदार दी बोळ दी मागया आमी मागाळा बापा आज आमी मागता बापा प्रत्येक तरान आमच्या कितल्याय लोकांनी माग म्हणला बापा कोणाचें कार्य आसा भिरांत आसा पावस येताय म्हणल्या विशयांत तांचेर नदर लाय बापा बापा आज मागता कोणाक आयसीयूंत आसात वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणीर आसात बापा तांचेर नदर लाय काकूत कर बापा बापा आज कितली बाबणी बऱ्या कामां वचून आसा जावं फ्रो इंटरव्यूक जावं फ्रो भायल्या गांवक वते आसात बापा तांचो फुडार नंदन कर बापा आमच्या तरणाट्यांक उदार गते पावय आमच्या तरणाट्या चंचल मत परतून घट कर बापा आमची तरणाटे कितले फुडें हालोवन आसात बापा तांची अस्कत काय तूं तांच्या सांगात राव गटाय दी बोळ दी आदार दी बापा आज मागता तुज्या भुरग्यांची नदर लाय तुज्या भुरग्यांची बिरमत पा पिडेंत आसल्या कश्टान आसल्या दुकान आसल्या आज कोण हाता घालची कामां तूं पोंता पळय बापा सगळ्या अनवरांतून आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक ह्याच शुक्रार आनी सोनवारा 12 आनी 13 तारखेर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर एक विशेष मांडवळ जावन आसा ओपन आउटरीच जावन आसा प्रत्येक तरा सकाळी 9 वरां जावन 5 वरां मागीर परतून सांजेर इनर रिलींग टॉक आनी इनर रिलींग रिट्रीट जावन आसा प्रत्येक सांजेर 5 तावन 8 वरां पर्यंत ते रावूंक आसतलें आतांच तुमची नांवां दाखल करा कित्याक म्हळ्यार पेकोवणीचें मागणें जायते फुडें आमच्या काळजांत जायते दूख आसता थोड्या सवालां आन्सर ना जेजूस त्या आराधनांत आमचे सगळे समस्या परिहार करतलो 12 आनी 13 सकाळी 9 वरांतून 5 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोवण आनी मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधना सांजेर 5 तावन 8 वरां शिकोवण आनी इनर हिलींग डेलिव्हरन्स आराधना त्या खातीर एक दीस म्हळ्यार एक राती रावंक आसची 12 तारखेक येवन 13 तारखेक सांजेर वचचें हे मोटिवी रिट्रीट ह्या रिट्रीट सुखान आसा हांव आनी एंटायर टीम आनी प्रत्येक डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर ह्या जग त्या सुवातेर आसतले सांगा एकामेकाक व्हडा संख्येन या सोमेची दैवीक सकत आमी जण एकले अनुभव करी हे ब्रेस्तरा विशेष रितीन दनपारां 12 तावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले कावन्सिलींग आसचेना हांव आसतलो त्या दिसा बट तिथं मिटींग आसता कारण कावन्सिलींग आसचेना सांजे 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9 विशेष मांडावळ ओपन आउटरीच जावन आसा ह्या 9 वर्साची विशेष मांडावळ त्या खातीर मागया आमी हर एक गरजे खातीर सोमी आमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी कृपेनी बरोवदी पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव गोंयांतल्यान उलयतां म्हजो चेडो शिकपाक वीक आसलो तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करीत रावलें आतां म्हजो चेडो बरो शिकता आनी 12थाक फर्स्ट क्लासीन पास जाला आर्गां तुका जेजू दिनवास तुका जेजू थँक्यू ब्रदर प्रकाश हांव मंगळूर तावन म्हज्या पतीची साक्ष दिवंक आशेता म्हज्या पतीक फाटल्या थोडे दीस तावन पांय दूख सुरू जालें पांयाची तळटां इतली उलोवंक सुरू जालीं की ताका चलोवंक जायनासलें साबार तरांचे वखाद केले जाल्यार एक गुणूंत जावना हांव हे डिवायन मर्सीचें मागणें सदां पळोवन आसा आयकून आसा सकाळींचे आनी दनपारां 3 वरांचें हांवें ह्या मागण्या वेळार मागलें आनीक डिवायन मर्सीक पिटिशन बरोवन घालें थंयच्यान म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें हें उतरां हांव तवळ तवळ उसार ते रावली आनी 2-3-4 दिसां उपरांत ते गूण जाले पांय दूख देखून हांव देवाक साक्ष दितां म्हज्या पतीक बरो केल्ल्याक हांव देवाक अर्घां दितां आनी तुमकां डिवायन म्हजे सर संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमचे पासत सदांच मागता म्हजे पासत मागिल्ल्याक
प्रेज द लॉर्ड. हांव बँगलोरतावन. हांव देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक अर्गां जावन म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. म्हजें शिकप जावन हांव कामा खातीर ट्राय करनासली, मस्त इंटरव्यू दिवनासली. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनासली आनी सदांय मागणें आयकोनासली. आतां म्हाका बरें काम फावो जालां. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या आंटीक कंटिन्युअस 1 म्हयन्या जावन कोंकली येवनासली. हांव आनी म्हजी मम्मी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या टायमार सदांय मागोवन आसल्यां. आतां तिची कोंकली संपूर्ण तरान गूण जाल्या. हे सर उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. अर्गान तुका सोमयान जेजू, होगळाक तुका सोमयान जेजू, महिमा तुका सोमयान जेजू. हांव कारकोळटावन उलयतां. पयलें हांव जेजू कडेन बक्षाणें मागतां. हांवें साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्या खातीर. पयलें म्हज्या पुताक कामान मस्त कश्ट जातले देखून ताणें तें काम सोडलें, पूण ताका दुसरें कामूच मेळ्ळें ना. तवड हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी तवळ रिपीट करता आशिल्लें. आतां ताका बरें काम मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां. दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक कामा कडेन रावंक घर मेळिल्लें. घर ताका तें समजलें ना. तवड हांवें घडये देवाचें उतर सांगून आशिल्लीं. आतां ताका तें घर बरें लागलां आनी तो थंयच वस्ती करता. म्हज्या जिणेंत म्हाका मस्त उपकार मेळ्ळ्यात देखून हांव सदांच अर्गां दितां. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया.